आणि आता काय करतो, महागाचा चारा हाडून घातला 2 कोटी आणि आता आमच्याकडे काय ना. ह्या वर्सा पडिल्ल्या हुंवाराच्या पावसान केरी वाठारांतली जायती शेतां जाली पिड्यार. उदक वचपाची वाट बंद जाल्ल्यान सगळें उदक शेतान भरून उरलें, जाका लागून जे पीक लायिल्लें तें सगळें पिड्यार जालें. हाका लागून आमकां बरेंच नुकसाण जालां. आमचें पोट आमी शेती करूनच भरता. आतां शेतीच अशी नश्ट जाली, मागीर आमी करप तरी कितें, असो प्रश्न शेतकारांनी केला. अशेंच जर आमचें नुकसाण जायत रावलें जाल्यार लोकांचें शेती करपाचें मन वतलें, अशेंय कांय शेतकारांचें म्हणणें. आतां नुकसाण जालां त्या खातीर सरकारान कितें तरी मदत करची, अशी मागणी ह्या शेतकारांनी केल्या. माझे नाव सुहानी शैलेश तळकर, हांव केरयेचें. आता तुम्ही पळोवंक शकतात हांगासर सगळें उदक भरलेलें आसा. हें आतांच न्हू, अंदूच न्हू, वर्साचे वर्स उदक भरता, तशीच आमी ओंपता, पूण अंदूक खूब उदीक भरलेलें आसा. आनी गव्हर्मेंटान आपले भात झारे दिल्लें आसा, पूण आमी तें हाडून करून आमी हांगासर हें ओंपता. आतां हें ओंपलें म्हणटकीर अशें पिड्ड्यार जालें, म्हणजे आमकां मागीर फुडें मागीर कितें मागीर आमच्या मनान हें रावना ना. आतां अंदू ओंपलें आनी फुडल्या वर्सा अशें तर आमकां मेळोन जालें, फुडें ओंपपाची आमकां मनान आमची इच्छा येवची ना. आतां सगळें पळोवन जाल्यार वाडलेलें आसा, हितून बी वाडलेलें आसा, झारे वाडलेलें आसा, कामेरे वाडलेले आसा. अशें हांगासर टम जाता उदक, आनी उदकाक वचपाक वाट ना, काय ना. अशेंच वर्साचे वर्स जाता. तशें तरी आमी वर्सां ओंपता तरी आतां, पूण अंदू खूबच हें जाल्लें आसा आनी उदीक म्हणटा तें खूब भरलेलें आसा अंदू. आता 1.5 महिने जालो थंयसून आता ह्या सच्यात सगळा गेला तुका. आणि आता काय करतो, महागाचा चारा हाडून घातला 2 कोटी आणि आता आमच्याकडे काय ना. कांद्याला माने असं घालून फुकट गेला. मिशिनाचे झाले 4,000, 4-5 हजार मिशीन झाला. तो काय अजून येऊ ना वरा. थंयसून आम्ही आता शेत बघतो, मळ्यार बघून आमची भीड जाता. सगळा पुसान गेला, धाकुडं मी उपलाला, त्याच्याकडं काय ना. शेतालाच आमचं जीवन आणि आम्ही काय करून जातो, एक तस्यात दाखला याचा लांबही नसला, तडेचा आता पाठ पडला. ह्याच शेतार आम्ही असलो तर काय हाडणारं करणारं कोण ना. आम्ही आता शेताच्या जीवार असलो आणि आता आमकां बघून गेल्या, बघून मळ्यार बघून आमचं जीव जाता. आता काहीतरी आमकां मदत करूची देवानय करूची आणि सरकारानय करूची. आणखी तरी काय सर आमच्याकडे काय आता.